आमे धुलयचो पूल तयार जायत आयला. फाटली कितलीशींच वर्सां लोक थंय पूल मागतालो. गांवचो वळसो आनी पायपीट वांटूंक उटंगराच्या पावसाच्या हुंवारांत ल्हान ल्हान शाळेचीं भुरगीं व्हड्यान जीव मुठीत धरून शाळेक यो वच करतात तें आंगार कांटो हाडपी चित्र प्रुडंटानूय कितलेशेच फावट दाखयलां. सध्या थंयचो पोने पेड्ड्यार जाला. पूल उबो जाय मेरेन लोकांक पोनेळ जाय. नाजाल्यार गांवच्या भुरग्यांक शाळा स्कुलांनी हाड व्हर करूंक गाडयेची वेवस्था. कशी आमकां तरी वाट करून मातशी दिया भुरग्यांक लागून बेगीन जावनी पूल. आता पुलाचें काम जोरान चालू आसा. जोरान करता ते तिवसान आनी सकाळ म्हणून सामकें चालू आहा. हो एक पावसाळो तुमकां म्हाका त्रास पडटले दिसता भुरग्यांक लागून. करता न्हू ते पळोवया जालें जाल्यार जालें. कितें करतले पावसान आतां तर पावस तरी बरो लागलो ना. आमच्या फारारूच जालें सगलें. आता हें पुन्हा कितें म्हणून सांगून तूं हे आमच्या गांवांत न्हू आतां हे जाय पोनवळ जायो 5 जाणां भुरगीं हांव हितून मामागे आपल्या शिकोंक आसा आनी उरलेलीं भुरगीं हांगा शिकता. पूण एक थोड्यांक प्रॉब्लेम आसा. थोडीं घरा कडेन उरता तेंचे बापूय कामाक वयता. थोड्यांच्या घरा कडेन आसा ते पायता कशें करून आनी थोड्यांची आसा घराट. आनी अशें कितले पयस पडटा तुमकां भायल्यान वयचें पडटा. 8 किलोमिटर आसा भायल्यान वयतलो जाल्यार. आनी भायल्यान वचूंक आमकां त्रास न्हू तेका. रस्तो सारको ना. मेन म्हणल्यार पावस पडटा 2 व्हिलरान भुरगीं भिजता. स्कुलाची बस येना काय ना. आमच्या आमदारान हांगसर पुलाचें बरे तरेन काम चल्लेलें आसा. आमदारचे हितून परिश्रमान हांगा बरें काम चल्लेलें आसा आनी हो आमदार खरेंच आमकां अभिनंदनाक पात्र आसा. आतां पावस पडलो म्हणटकीर आमची न्हंय भरली म्हणटकीर आतां खूब आमचो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. प्रॉब्लम म्हणजे आमचे पयलींचे जे व्हडें आसले त्या व्हडें आमचे खूब पिड्यार जाल्ले आसा. ते आतां उदकांत घालपाक मेळना. त्या खातीर आमची जीं भुरगीं आसा स्कुलाची जावं बालवाडीची तांकां आमकां पयसुल्यान पावचें पडटा. पायता आसतना खूब प्रॉब्लम जाता की स्कुलाच्यो ज्यो बसी आसा त्यो सुद्दां ह्या रस्त्यान येवपाक खूब कटकटी करता. म्हणजे येना सकता जे जंक्शन आहा धुलय आनी आंबे येवपाचें त्या जंक्शनार 1 किलोमिटरसान भुरग्यांक ते सोडटात आनी थंयसरल्यान भुरग्यांक चलत येवचें पडटा. त्या खातीर आतां पर्यायी वेवस्था म्हणून कितें तरी ह्या भुरग्यांक व्हरपा खातीर आमी एक कितें तरी करचें. म्हणजे ह्या भुरग्यांक ह्या वर्सा तरी मागीर आमकां पूल जाता ही आमकां सामकी खात्री आसा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.